Like, subscribe, and get notified. आसतना फुडलें झेन झीचे फ्युचर घडोवपाचें तुमच्या हातांत आसा. वी पीपल आर द झेन एक्स, झेन झी आनी झेन आल्फा हांकां आमकां शिकोवपाचें आसा. देर इज अ गॅप डिफरन्स. आमी म्हणटाले झेन एक्साक शिकयता देर इज एन वेवलेंथ मॅचींग, बट नाव देर इज एन नो वेवलेंथ इज मॅचींग. म्हणल्यार आपणें देर इज अ डिफरन्स. ओके, आनी हे डिफरन्सीस आसतना शिकोवप एक चॅलेंज आसा. आमी पळयताले की नाव द टॅक्नॉलॉजी इज वीथ देम. तांच्या कडेन टॅक्नॉलॉजी आसा. एकदां ती टॅक्नॉलॉजी आमकां एडॉप्ट करता आसतना इट इज व्हेरी डिफिकल्ट फॉर अस. फॉर देम दे आर इजिली इट इज एडॅप्टेबल फॉर देम. ताका कोणी शिकोवचें पडोंक ना, तें पळोवनूच शिकलें सगळें. आमकां सगळें शिकोवचें पडलां. आनी म्हणून ह्या भुरग्यांचो फ्युचर घडोवपा खातीर म्हाका दिसता अशा पद्दतीन 50 वर्सां बोर्डाची जाल्या उपरांत फुडल्या 50 वर्सांची फ्युचरिस्टीक तयारी करपा खातीर दीस इज द रायट टायम. म्हणजे आमी ताका म्हणटा की इट इज द रायट फावंडेशन आमकां आत्तां घालपाक जाय. आनी हें फावंडेशन घालता आसतना थोडोसो फाटलो रिव्यू बोर्डाचो घेता आसतना बोर्डा कडेन पळयता आसतना आमी म्हणटा ताका अकावंटेबिलिटी, ट्रान्सपरन्सी बोर्डाक सातत्यान आपणें दिलें. कारण बोर्डाचेर एक विश्वास जो आसा तो सातत्यान गोंयच्या लोकांचो आसा. म्हणजे थोडी वर्सां पयलीं तूं पास आउट बॉम्बे बोर्डाचो काय गोवा बोर्डाचो, थोड्या वर्सां पयलीं लोकांनी विचारलें आनी मागीर लोक विसरले विचारपा खातीर. कारण ताज्या उपरांत कोणाक तो डिफरन्स जाणवना जालो. आनी गोवा बोर्ड एक स्टँडर्ड बेंचमार्क जो आसा पळय हो बेंचमार्क सेटअप केलो. आनी त्या बेंचमार्काच्या उपरांत बरेचशे फावटी म्हणजे गोवा बोर्डाची एग्जाम क्रॅक करप हें सुद्दां खूब मोठें. तेद्या वेळार खरें रिजल्ट मॅक्स टू मॅक्स बोर्डाचे रिजल्ट 63-70% लागताले. आतां म्हाका दिसता इट गोज ऑलमोस्ट 90 आनी मागीर ते एडिशनल आनी कसले तरी मार्क येता. आतां 100च्या पेक्षा 1% फुडें वचपाचो आसा. स्टुडंट्स आर गेटींग 101%, बट बोर्डाचो रिजल्ट इज ऑलमोस्ट 98%चेर बीन लागता. बट बरी गजाल आसा. म्हणजे हांव म्हणटालो भुरगे बरे शिकता, नो डावट टिचरूय शिकयता, बट ताच्या पेक्षा भुरगे बरे शिकता म्हणपाक कांय हरकत ना. Taking this occasion further, we have just got a small attempt to display, to have a murals and a painting that depicts our vision of Goa. And through this vision, we want to say that every child has a potential. It may not be the academic one, it could be a painting, it could be a sports. That is why you could see Brahmananda Shekhwarkar's one of the photo here. You can also see Dr. Mashelkar's photo. You can also see the Shakuntala Devi ji. So every child has got a potential in some way or the other, and that is what we want to show. We have also displayed the Gurukul to show that the collaborative education has a larger aspect. So if you interact with each other, if you share the idea,